आमी आसा आतां मेर्शे जंक्शना कडेन आनी तुमी पळयता जो मेर्शे सिग्नल आसा तो AI सिग्नल लायल्लो हांगा, मागीर कॅमेरा लायल्लो, सिग्नल चलताले सिग्नल चलना आहले आनी आतां सगळें परमनंटूच बंद आहा आनी ह्या सिग्नलाचेर पुलिसूय दिश्टी पडना आनी खंयच ट्रॅफिक पुलीस ना हें तुमी पळोवंक शकता इन गोवा 24/7 लायव्ह आनी हे सगळें चल्लां हे पळय कशें क्रॉसींग चालू आसा कशें क्रॉसींग करतात रस्तो आनी पळोवपाक गेले जाल्यार हांगासर ट्रॅफिक पुलीस खंयच दिश्टी पडना मॅनेज करता थंय मॅन्युअली तरी मॅनेज करूंक जाय बट एवरीथींग इज सगळें चल्लां भगवान के भरोसे हे तुमी पळोवंक शकता कोण आडयता आनी खंय कितें चल्लां तेंच कळना आनी खंयचे खंय गाडयो काडटा त्या वटेनसून गाडयो येता हे वटेन गाडयो येता हे पळय हे सगळें कन्फ्युजन आहा बट हांगा AI टॅक्नोलॉजी म्हणून हाडलेली 2021 आनी आतां ती AI टॅक्नोलॉजी खंय दिसना बट लोक आपले लायफ रिस्कान घेवन कशें ना कशें क्रॉस करीत आसा हे तुमी पळया कशें आनी कोण मॅनेज करता तो खंयच दिश्टी पडना मॅन्युअली हे पळया कशें जावन क्रॉस करता ते पळया कोण खंय कसो चलता हे पळया कदंबा हांगा पळयत जाल्यार लायट्यो बी चलना ते तुमी पळयता सिग्नल तर चलतच ना तो मॅन्युअल पुलीस मॅन्युअली हे करताले पुलीस बट तेय खंय दिश्टी पडना ते पळया लायफ कितली रिस्की आसा आनी खंयच्यान ना खंयच्यान गाडयो काडटात हे सगळें मॅस जावन उरलेलें आसा हे जे सिग्नल आसा ते चलत ना कितले टायमूच जालेलो आसा सो आमी आसा मेर्शे जंक्शन सिग्नला कडेन जो AI सिग्नल लायल्ले आतां ते AI सिग्नल गायब जालेले आसा आनी सद्या अशें दिसता AI टॅक्नोलॉजी लोकांच्या भितर लायलेली आसा हांगा क्रॉसींग करता तेंचे सो आतां पर्यंत कांय रिस्क तर आसा बट कांय व्हडली घटना घडूंक ना आजुनी हांगासर बट घडपाचें जेन्ना बट केन्नाय घडूं शकता ना म्हणूं शकना सगळे भगवान के भरोसे चललेले आसा सो अशेंच बारीक बारीक न्यूज अपडेटा खातीर पळयत रावात इन गोवा 24/7